युनिटी मॉलाचे जे सगळे प्रोटेस्ट करता ते आयज तुमच्या घरा कडेन येयल्ले ते तुमकां मेळपा सोदताले की तुमी असेंब्लीन तो इशू तेंचो घेवचो म्हणून, पूण तुमी मेळना म्हणून तेंचो बोवाळ जातालो आशिल्लो. सो कित्याक अशें मेळना तुमी? पळय कितें जालां न्हू, पयले सुवातेर आयच्या दिसा पासून हे कोणूच आमगेर येवंक ना, केन्नाच येवंक ना. आपणाचे डिमांड घालपाक युनिटी मॉलाक लागून आयज पासून आमच्या दारान येवंक ना. आयज ते येयलेले न्हू, तूं जाणा कितले जाण येयलेले ते, आनी प्रोटेस्ट करून येता, कितें कितें गाय मारता, कितें कितें म्हणटा. तितल्या लोकां कडेन म्हाका उलोवपाचें ना म्हणून हांवें तांकां सांगलेलें तुमी 5 जाण हिंगासर या म्हणून. 5 जाणां कडेन हांव उलोवपाचो. कळ्ळें न्हू. अशें तुमी येता दादागिरी कशें करता, वायलंस करता पयला ते कशें म्हणून ते उलोवपा तेंचे पयला तुमी कशें ते. मात आमच्या दारांत ते पयलेच येयलेले, पयलेच येवपाचे तेणी उलोवंक जाताले. हांव तांकां रावलोलो, ते 5 जाणांक विचारपाक रावलोलो तुमी आयच्या दिसा पासून आमगेर पावोवन दवरला काय म्हणून. तेणी 5 म्हयने फाटीं म्हाका तो तुकाराम म्हणटा तेणें फोन मारलो आनी गोविंदान फोन मारलो. म्हाका म्हणटाले सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घे. तांकां फोनारूच हांवें सीएमा कडल्यान अपॉयंटमेंट घेवन भायल्या भायर ते सीएमाच्या फुड्यान गेले. कळ्ळें. आमच्या दारान आयज पासून येवंक ना आनी कोणूच येवंक ना. आमचे मनीस तरी तेंच्या कोणूच ना. हे सगळे ऑपोजिशनूच हे बॉम्ब मारतात दिल्ली. ते म्हणटात तुमी आयटी पार्काच्या टायमार ते तुमी तेंच्या वांगडा आशिल्ले, आतां तुमी तेंच्या वांगडा ना. सारकें. आयटी टायमार आहलो तुमी खबर काडा, तुमी आहले प्रेस तेन्ना. हांव आयटी टायमार पळय पडला, एटलीस्ट 2-3 म्हयन्यांनी पडला. हांव पयलो पडोंक ना. आनी म्हाजी स्पीची पासून आयका तुमी, 2-3 म्हयन्यांनी हांव केन्ना पडला. लोक गेले आमच्या घरा कडेन केन्ना हिंगासर पळय उजो घालो आयटी पार्काक. तोयाक तेकोन म्हाका पडला तोयाचे. तोयाक हांव कितेंच जावंक दिवचो ना. सीएमानी सांगलां तोयाक आपूण कितेंच जावंक दिवचो ना. वयल्यान सीएमानूच थिंगा वेटलँड म्हणून एका डिपार्टमेंटाक सावन डिक्लेअर केल्लें हांव. कित्याक आमकां तोयाचे पडलें हेंच्याकीन चड. कळ्ळें न्हू. आनी तेन्ना पळय हांव मदें पडलो, तेन्ना उजो घाल्लो आनी थिंगा रस्तो येयलो तोयाक तेकोन. लोकांक खबर आहा आनी कोणाक मारले. तेन्ना जेन्ना पळय ते लोक म्हाज्या फुड्यान येयले त्या टायमार तेन्ना आमी मदें पडल्या. तुमी खबर काडा, कोणाक विचारा. जेन्ना पळय ते एज्युटेशन करता तेन्ना ना तितून. आनी हेच मनीस तेन्ना तिंगा जाय जाय म्हणून बॉम्ब मारताले. आतां पळय अमित पालेकार पळयलोलो तोच तेन्ना कोणाक भुरग्यांक वाडून तिका गुंडांक वाडून लोकांक भियेतालो आनी तेणी मारलेले ते लोकांक. कळ्ळें न्हू. आतां थोडे म्हणटा आतां तांकां आत्ते पत्ते उलयता ते. कळ्ळें न्हू. अशें जालें आहा तेंचें. आतां ते तर 5 जाण येयलेले, हांव तेंकडे उलोवपाचो, फ्रीली उलोवपाचो. तुम्ही म्हणले 5 दीस जाले ते कोण 5 दीस कोण येवंक ना हिंगा म्हणटा. 5 दीस 15 दीस ते प्रोटेस्ट करताले. तुमी कशें न्हू. हांव कसो वयतलो. तुमी गाय मारतले थिंगासर आनी हांव कित्याक वयतलो. हांव जेन्ना एसेंब्लीन उलयलोलो लोक आहा थिंगासर हांव आहा म्हणून. एसेंब्लीन उलयलो आसतना हे आझाद मैदानार वचून म्हाका कितें कितें म्हणला तेणी. म्हाका कितें कितें उतरां म्हणल्या अशें म्हणलें तरी हांव कसो वयतलो. म्हाका तुमी रागान आनी फोर्सान व्हरूंक शकता. हांव मोगान येवपाय तेणी पयलेच म्हाज्या फुड्यान. हांव तांकां सांगपाचो सीएमा कडेन उलोवपाचो आनी खूब भाशेन कितें करूंक जातालें उलोवंक जातालें सीएमा कडेन. आतां सीएमान ऑलरेडी सांगलां तो एक आमी कितेंच जावंक दिवपाचें ना. आनी हे पळय न्हू हिंगासर पॉलिटीक जालेली आहा. ते आमचे इनोसेंट लोकांक हे थिंगासर हें करता नाडटा. कळ्ळें न्हू. आनी कितें जालां हेंकां कोणी फायनान्स मनीस दिवपी हांव जाणा कोण तो. आनी ते म्हाजेर एगेन्स्ट आहा पॉलिटिकली. पयले सद्या ते अजय म्हणटा तो गेले पाट इलेक्शनाक भरलेलो तो येयलो चवथो. आनी हे पाट पासून जिल्लाक थिंगासर पळय इलेक्शन जालां तेन्ना तेज्या वाड्यार ताका लीड पासून ना. तेज्या वाड्यार ताका लीड ना. कळ्ळें न्हू. तुम्ही पयलीं सांगले लोकां बरोबर आसतले म्हणून, बट मागीर पयल्या फावटी तुमकां उलोव मारलेलो तेंच्यांनी की आमचो आमदार आमच्या वांगडा रावचो म्हणून. कितें आसता जेन्ना तूं गाय मारतलो कितें कितें म्हणटलो तूं कसो वयतलो. ना पयल्या फावटी तेंच्यांनी कांय पयले पाटीत न्हू जेन्ना एसेंब्लीन उलयलोलो कळ्ळें न्हू लोक आहा थिंगा म्हणून रोखडें तेणी उलयलो आसतना हिंकां हांव थिंगा नाकारलो. ताका लागून हेणी हे सगळे मुद्दम केला आनी आतां थिंगा येताना लोकांक घेवन येता प्रोटेस्ट करता कितें कितें बॉम्ब मारता. आतां तुमी लोकां बरोबर आसतले काय युनिटी बरोबर आसता. युनिटी मॉला बरोबर आतां सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा. आनी कोर्टान हांव गेला, कोर्टान गेले ते हो पळय आतां प्रोजेक्ट येता हो सेंट्रल प्रोजेक्ट नरेंद्र मोदीजीचो प्रोजेक्ट. कळ्ळें न्हू. आनी सेंट्रलाचे तिंगाडी परमिशन आहा सगलें आहा. कळ्ळें न्हू. आतां कितें आहा ते कोर्टान गेलेले आहा कोर्टान कितें जावन असले तरेचे प्रोजेक्ट गांवांत येवपाक जाय अशें म्हणटा. पळय कितें आसता न्हू लोकांक जाय ते जावन लोकांक जाय पळय ते जावं. म्हाका तशें कांय ना. कळ्ळें न्हू. ते प्रोजेक्ट बरे हो कितें पळय एकूच कितें जालां हो प्रोजेक्ट हाडच्या आदीं न्हू मातशें लोकांक सांगपाक हेणी चुकयला. म्हणजे लोकांक कितें प्रोजेक्ट कसलो प्रोजेक्ट कसो फायदो जातलो कितें जातलो ते लोकांक सांगूंक जाय. म्हाकाय ती पयलीं खबर नासली.
मात आतां सांगता तेन्ना मागीर गमता कितें कितें लोकांक कसो बेनिफीट जातलो कितें जातलो तें गमता म्हणजे गव्हर्मेंटान चुकयले म्हणतात तुम्ही लोकांक म्हणजे सांगपाक सांगपाक म्हणजे कितें जाता न्हू कितें आसता केन्ना कसलो प्रोजेक्ट घेताना गोमूंक जाय लोकांक सांगूंक जाय तेंकां भितर अंडरस्टँडींग करूंक जाय बाबा कशें कितें जातलें मग सांगून मागीर तें करूंक जाता सीएम म्हणटा लोकांक जाय ते आपूण करता हे जे लोक येले सगळे एसटी सवाय तुम्ही पळय कोण मायग्रंट कोण सगळे गोंयकार तुमकां दिसता सीएमान हिंका फुडल्यान आपोवपाचें आनी तिंका एक्सप्लेन करपाचें कितें आसता तें सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा तेंकां आमच्या फुड्यान येवंक आतां हें कितें आहा हे आरजी पार्टी मातशें एक कितें हे वायलन्स यूज करता अमनेन अशें उलोवपाक कितें उतरां म्हणटा सीएमाक हें करता उजो घालता स्टॅच्युआंक उजो घालता असलें करता आनी मागीर तूं कोण वयतलो हेंच्या फुडें आरजी पार्टी इन्वॉल्व आसा म्हणून हे सगळे हय हेतून आरजी पार्टी इनवॉल्व आहा आनी तेंच्या फाटल्यान फायनान्सर आहा So ताका लागून तुमकां तेंचे कडेन उलोवपाचें तूं ना सांग आतां हिंगा भाटये तोय आहा भाटये तोयाच्यान बोंगले आहा 30 मिटराक कमले न्हू मागीर हिंगा आहा आमच्या पिलार एक तोय आहा पळय हिंगा पिलार एकार आमचे ते हेरिटेज हॉला कडेन ते हेज्याकीन 2 पाट व्हडले आहा थिंगासर केदे प्रोजेक्ट येता आमचे बोंडोचे तोय 10 पाट व्हडले ह्या तोयाच्याकीन 10 पाट व्हडले आतां आमचे तुवें पयला युनिवर्सिटीचे वॉल बॉय आहा ते हां बफर झोनाक ते कोण आहा मागीर आमचे श्यामाप्रसाद आहा ते बफर झोनाच्या अबावट 100 मिटराक आहा आनी थिंगासरी कितें कितें फोडी वा चलताली तेन्ना हुंय आहले ते गमता हेंकां जाय न्हू हेंकां हे काबार जालेलें नाका हेंकां जाय हे चालू दवरपाक आनी पॉलिटिकली हेंकां ते म्हणटा 4 मिटर फोडल्यार उदक मेवता म्हणटा तुमी पळय आतां हें पळोवपाचें कोणाचें काम आतां वेटलँड ऑथॉरिटी आहा डिपार्टमेंटाची कामां आहा तेंकां करूं दी कोणें ना म्हणूंक ना डिपार्टमेंटान तर नाका म्हणल्यार नाका करूं सो तुमचो आतां फायनल स्टँड कितें तुमचो फायनल स्टँड कितें म्हाजो फायनल आतां हे कोर्टान गेलेले आहा मम्मी न्हू कोर्टाचेर म्हाज्यान कितें उलोवंक जायना आतां सद्याक हांव कितें उलयलो जाल्यार सबज्युडीस जातली तेका लागून हांव तेजेर चड उलोवंक बसना कमलें न्हू आतां कोर्टाचें डिसिजन कितें आसा तें जावं दी आता 2027 इलेक्शन येता हो तुमकां इफेक्ट जावचो ना तुमी दिसताना पळय आतां इफेक्ट जातलो आनी जावचो ना आतां हांव तो कितें सांग आतां सगळे लोकां कडेन आहा तुवें पळयलां आतां ह्या इलेक्शन आतां पार्टी जालेली पळयलां तुवें कशें कितें जाता तें लोकां कडेन आहा सगळें बट आता चिंबोलकर एक सायड उरली युनिटी मॉल एक सायड आनी तुमी एक सायड उरले ना तशें कांय ना म्हाका खूब जाणांनी अशें फोन मारलेले आहा खुबशे लोक थिंगासर न्हू तेय लोक जाणा हे बेश्टेच बॉम्ब मारता म्हणून थिंगा खबर आहा थिंगच्या लोकांनी म्हाका किल्ल्याने फोन मारला आनी म्हाजे आले की हिंगासर पडून ना येयले ते थोडे पयशे हाडलेले नावशेचे आनी कोणचे खंयचे हाडलेले थोडी बायलां तेंची गेलेली म्हाका खबर आहा त्या लोकांनी म्हाका फोन मारून सांगला बाबा अशें अशें थोड्या लोकांक थिंगासर हेंच्या मदें पडलेलेच ना हे जाणा पॉलिटीक करता पूण तुमी आजुनूय उलोवपा रेडी आहा त्या लोकां कडेन जर ते तुमचे कडेन येता पळय अशें आतां ग्रुपान येयले तुमी सांगा म्हाका अशें तर ग्रुपान येयले बोट घेवन येयले आनी बोव मारल्यो कितें कितें उतरां म्हणली गाय मारूंक लागले गमले तूं उलोवंक शकता हांवें तें सांगलें उलोवपाक रेडी आहा तुमी 5 जाण यो ते म्हणटले की तुम्ही भायर या पुलीस प्रोटेक्शन घेया आनी आमचे समोर समोर उलया ना तें तशें म्हाका खबर आहा तें कितें करपा जाय तें तसलें आमी जाणा तसलें आमी पयलां तुमकां दिसतालें ते एग्रेसीव जातले म्हणून तुमी हय 100% ते तसलें जालें तेंच्या मनांत आहा तें तेंकां जाय फकत मिडिया आनी व्हिडिओ काडून मागीर ते घालपाचें कमले वयली तेंची कामां आनी सीएमान काय बरें सांगलां आपणा कडेन उलया म्हणून कमल्या न्हू उलया पळय तुमी कितें आहा कोणी परत तुमी सीएमा कडेन बीन कितें उलोवप बीन करतले सीएमा कडेन आमी उलयतलेच सीएमा कडेन उलयतले पळय आतां सीएमा कडेन उलयतलो असेंब्लीन पासून काडटलो जाल्यार कितें जाता जेन्ना कोर्टान आसता न्हू पळय कोर्टाक आमी रिस्पेक्ट दिता आतां तूं सांग आतां हिंगा तर आतां व्हडलें एज्युकेशन करपाचें आसलें जाल्यार कोर्टान कित्याक गेले जेन्ना कोर्टान केस आहा आनी तुमी भायल्यान एज्युकेशन करता म्हणजे हेजो मिनींग कितें म्हणजे तुमकां कोर्टाचें पडलेलें ना कोर्टाक हिंगा रिस्पेक्टूय ना हां सबज्युडीस मॅटर आनी तुमकां एके सायडीन मोर्चाय जाय एके सायडीन कोर्टांतल्यानय जाय कशें जातलें म्हणजे तुमी कोर्टाचेर प्रेशर घालूंक सोदताले तशें जाता न्हू पूण पळय आमी एक मात हांव सांगूंक सोदतां तोयाक हांव केन्नाच कितें जावंक दिवचो ना सीएमान सांगलां तेच भाशेन तोयाक म्हाका तोयाचेर पडला हेंच्याकीन चड आनी तेंच्या लोकांकी खबर आहा म्हणून तोयाक लागून आमी कितेंय करूं म्हणून मात एक्स्ट्रा अशें पॉलिटीक आनी कोणाचें पोवयो हाडलेली आहा आनी लोकांक इनोसेंट लोकांक हिंकां खबर ना बायलांक बा थोड्यांक खबर ना हे कितें खंयची नाटकां खंय चल्ल्यात हेंचें फंडींग चल्लेलें आनी हांव एक दीस सगळें भायर काडटलो हेंचे जागे हे आजीचे उंचूर जागे आतां पळय ते पयले फाटल्या दिसांनी एसेंब्लीन उलयताले ओपोज करताले आतां तोंडां बॉल पडलेली आहा कांयच उलयना लाखांनी जमीन हे सगळें हांव वयर काडटलो प्रॉपर्टी डिलर जाल्या म्हणटा हय सारकें
हे बोबो करता आनी फाटल्यान तेंचो आनी एकलो मनीस आहा तेंचे मागीर सेटिंग करपाक सगळे सेटिंग आनी डिलिंग सगळें आनी अशेंच आहा फुडें गमते ना लोकांक ही पार्टी न्हू ही पार्टी उरपाची ना ही पार्टी तेंचे तेच लोक तेंकांच फुडयतले तेंचेच लोक आमी कांय करपाची गरज ना ते एक्सपोज जातले तुम्ही एक्सपोज करतले तेंका. ते एक्सपोज जातले आनी म्हाजे सायडीच्यान हांव एक्सपोज करतलो कित्याक विथ एविडन्स हांव उलयतलो कोण आर्जी सो आतां हेंका फंडींग कोणाचो असो तुमी म्हणटा आहा हांव ते टायम हितूच काडटा भायर कोणें केलो तो फंडींग कोण कोता दितले बरोबर ओके थँक्यू येस थँक्यू